शुक्रारा राती उत्तर गोय दर्यादेगेर घडिल्ले घडणुकेक लागून दर्यादेगांचेर लोक नेमके किद्याक लागून येतात ताचेर कांय प्रस्न उप्रासल्यात. पर्यटकां खातीर दवरिल्ल्या पुलीस बंदोबस्ता कडेन सरकारान आनीक गंभीर जावपाक जाय, खास करून उत्तर गोयच्या दर्यादेगेर. साधन सुविधांची जतनाय घेतना लोकांक निखळ आनंद घेवपाक मेळचो हाची जतनाय घेवची पडटली. दर्यादेगांचेर खास करून बागा, कळंगुटे, कांदोळी, अंजुना, हरमल मेरेन बँकॉक आनी पटायाची याद करून दिवपी देखावे पळोवपाक मेळटात. आमी फॅमिली ट्युरिझम आनी फास्ट चेंजींग टू बूज फ्लुएड ड्रग्स इन्फ्ल्यूज ट्युरिझमाक लागून आमची पत वगडायतात. कांय वेटेनरीजांक मारपेट जाल्ल्याची बातमी वादाचो विशय जावन रावला. दर्यादेगेर सोरोप येवन कांदोळी दर्यादेगे वयल्या शेकाच्या कर्मचाऱ्यां कडेन तांचो वाद जालो. पुलिसांनी कर्मचाऱ्यां आड गुन्हेव दाखल केल्यात, पूण ताचे परस महत्वाची गजाल म्हळ्यार ह्या विशयाचेर चौकशी करची पडटली. योग्य कारवाय केली ना जाल्यार पर्यटकांचो उणो जावपी आंकडो धडो शिकयतलो, गोंयचे तिजोरेचेर परिणाम जातलो, लोक भायल्या दर्यादेगेर वचपाक लागतले. गोवा 365 खातीर विन्सन रोजारियो आनी सानिका नगवेकार.